पवित्र येवकारिस्तांत हुंड्या रोपा काल आजिरसच्या जेजू ख्रिस्ततई मगाच्या बावानो आणि भयणीनो आता आम्ही नियाळसो विशयी जावन आसा. हांव तुमकां विशेव दितलो आणि या आराधनाच्या वेळार आम्ही प्रत्येक जावन सर आमच्या पिडेस्त भावा भयणी खातीर मागतले. हांव जावं पुरो जी कोण पिडेंत आसोनी हांगासर आसात, जावं पुरो जायती आमची पिडेस्त भावां भयणां घरांनी वळवळोन आसात, वा जावं पुरो जायती आमची पिडेस्त भावां भयणां आशा सांडून घरास खटल्यार वळवळोन आसात. ह्या समेस्तां पासत आमी ह्या आराधना वेळार मागया, कित्याक जेजू जावन आसा पिडेस्तांचो श्रेश्ट वयस. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया हालेलुया. जेजू जावन आसा पिडेस्तांचो श्रेश्ट वयस. आमच्या संवसारी दाकतेरांनी आमचे प्रयत्न केला आनी कितेंच करूंक जायना म्हणून हात उदारे केल्ले वेळार संवसारी असले सर व्यक्ती आमचे हात ताणी सोडुल्ले वेळार असा एकलो सदांच आमचो हात धरचो तसलो. आनी तो जावन आसा ह्या येवकारिस्तांत उंड्या रुपा काल आमचे मुखार प्रसन्न जाल्लो आमचो समी जेजू ख्रिस्त. प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया. वै मगाच्या भावनो आनी भयणीनो, ये या तुमी म्हजे थंय कश्टतल्यानो आनी वजन वयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो म्हणून जेजू ख्रिस्तान आमकां बासवणी दिल्या. म्हजे लागचें तुमी शिका, कित्याक हांव खालत्या काळजाचो, म्हजे जू तुमच्या खांदार घेया, कित्याक तें हाळू आनी ओवंक तें सुलभ. हो जेजू ख्रिस्त ह्या येवकारिस्ताच्या उंड्या मुखांत्र आमा समेस्तांक विशेव दिवचे खातीर हांगासर आमच्या दोळ्या मुखार ह्या पवित्र उंड्या रुपा काल आमचे मदें प्रसन्न जाला. ताका आमी अर्घा होगळाप दिवंक फावो, कित्याक तो जावन आसा आमचो श्रेश्ट वैज. प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया हालेलुया. धर्मगाच्या भावनो आनी भयणीनो, सर्व आमी एक गडीभर दिमी मारया. दिंबियेन रावून ह्या येवकारिस्तांत हाजीर आशिल्ल्या जेजू ख्रिस्ताक आमी अर्घां होगळां पाठोवया. येवकारिस्तांत हाजीर आसच्या ह्या जेजू ख्रिस्ताक उंड्या रुपा काल आमचे मदें हाजीर आसच्या पवित्र त्रिंदादेक, बापाक पुताक पवित्रत्म्याक एक गडीभर आमचे दोळे दामपी नासतना आमी ताकाच पळोवया. मौनपणी ताकाच आमी पळोवया, कित्याक तो आमचे मदें आयला, आमचे संगी आसा, आमचे सांगाता आसा, ताचें हाजरपण आमी वळख जाय, ताचें अस्तित्व आमी वळख जाय, त्या देखून आमी ताकाच पळोवया. पवित्र येवकारिस्तांतय उंड्या रुपा काल हाजीर आसच्या म्हज्या मोगाळा देवा, बापा पुता आनी पवित्र आत्म्या, पवित्र त्रिंदादी, तुजे मुखार आमी दिंबियांनी आसा, तुजे मुखार आमी दिंबियांनी आसा. येया समेस्त कश्ट तेल्यानो आनी वजन वयतल्यानो
आनी हाँ तुमका विषय दितोलो म्हण तुवें आमकां बसावणी केल्ली. ह्या बसावणेचेर पत्येनी दवरन तुजे मुखार आमी दिंबियांनी आसा. आमच्या सलत्या जिवितांत आसले सकड कश्ट संकश्ट पिडा शिडा अवगडा अनवरा आटे विटे दगदवणी सकड घेवन आमी तुजे सरशी आयल्या. केवल तुवें उसारल्ल्या त्या उतराचेर पत्येनी दवर हांव तुमकां विशेव दितलो. वय आज म्हाका विशेव जाय, आज म्हाका शांत समाधान जाय, आज म्हाका बरी भलायकी जाय, आज म्हाका तूं जाय. वय मोगळा सम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या ह्या उतराचेर पत्येनी दवरन हांव तुजे मुखार आयलां. ह्या देव टेंपलांत तुजे मुखार दिम्यांनी हांव सरपडून तुका आराधन करतां. तुवें सांगिल्ल्या एकाच एका उतराचेर पत्येनी दवरन हांव तुमकां विशेव दितलो. वय आज म्हाका विशेव जाय, कित्याक ह्या संवसारांत हांव जियो नासता आसतना हर एकल्यांनी म्हाका सांडला, हर एकल्यांनी म्हाका सांडला, म्हजो म्हणलें कोणूच ना. प्रत्येक जावन म्हजे पिडे वरवीं हांव वळवळो नासता आसतना थोडे तेंप मात्र म्हजे संगी म्हजी मोगाची मनशां रावल्लीं. पूण दीस वेता वेता हांव एक कांटाळो जावन पावलां, हांव एक जडायेचें वजें जावन पावलां, कित्याक म्हजी पिडा. आनी ह्या पिडे वरवीं जे कोण आसो हांवें ह्या संवसारांत मोग केल्लो ती समेस्तां म्हाका सोडून पयस पयस पावल्यांत म्हाका कोणूच ना जालां. पूण हांव तीर पाती येता सोमया जेजू, ह्या संवसारांत म्हाका कोणेंय सांडल्या रे तूं सांडचो न्हय. ह्या संवसारांत आसता आसतना कोणी म्हजो मोग करचें रावयत तरी म्हजो मोग करचें तूं खंडीत रावोसो न्हय. कित्याक म्हाका रचता आसतना तुवें तुज्यास सारक्यान आनी स्वरुपायेन रचलाय, तुज्यास सारक्यान आनी स्वरुपायेन म्हाका रचलाय, आनी सस्नाच्या सस्नाक तूं म्हजो मोग करतलो म्हणून तुवें म्हाका बासावणी दिल्याय. आनी तो विशेव घेवचे खातीर ती शांती ते समाधान म्हज्या सलत्या जिवितांत हांवें जोडचे खातीर हांव दावी दावी तुज्या पांयां तळा आयला. कित्याक हांवें तुज्या उतरांचेर पत्येनी दवरल्या. हांव तुमकां विशेव दितलो. वय एक बरो गवळी जावन म्हजो रचणार जावन म्हजो पोसणार जावन म्हजो सांबाळणार जावन म्हजो इश्ट जावन म्हजो सांगाती जावन म्हजो जेजू म्हजे सांगाता आसा, म्हजो जेजू म्हजे संगी आसा, म्हजो जेजू आमचे मोदें आसा. देखून तो इमॅन्युएल जाला, देव आमचे सांगाता, देव आमचे संगी, देव आमचे मुखार, देव आमा समेस्तांचो सांगाती जावन इश्ट जावन आमचे मदें प्रसन्न जाला. कोणसो देव तांच्या लोकांक इतलो लागीं आसा, पूण आमचो देव उंड्या रुपाकाल आमचे सगळीं सदांच आसा, सदांच आसा. हें जावन आसा वडपण मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो आमचें. हांव तुमकां अनाथ जावन सोडून वसना, संवसार सरा पर्यंत तुमचे संगी सस्नाक आसतलो म्हणून ताणें आमकां बसोवणी केल्ली. आनी ही बसोवणी पाळचे खातीर येवकारिस्त ताणें घडलो, आमचें अत्मीक खाण जावन आमचें अत्मीक पोशण जावन आमचे संगीन सदांच तो आसा. असोलो देव दुसऱ्या कोणाय की ना, मगर आमकां क्रिस्तांवांक मात्र तो आसा. आमचे आत्म्याचे पोशण जावन तो आमचे संगी आसा मात्र न्ही. ह्या संवसारी तो जियो नासता आसतना
त्याच्या पवित्र हाताने हर्यकल्यांक ताणें आपडलें, हर्यकल्यांक ताणें आपडलें आनी तांची पिडा शिडा ताणें गूण करून तांकां बरी भलायकी ताणें पाटी दिली. आनी अशें आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त पिडेस्तांचो श्रेश्ट वैज म्हणून ताका नांव पडलें. तोच पिडेस्तांचो श्रेश्ट वैज ह्या उंड्या रोपा काल आमचे मदें आसा. पवित्र त्रिंदाद आमचे मुखार आसा, ताका आमी आतां गीत गावन आराधन करया, होगळा पाठोवया. गव्या गीत आराधने तंदे, आराधने येसवे, आराधने आत्मने, त्रयेक देव. आराधने तंदे, आराधने येसवे, आराधने आत्मने, त्रयेक देवने. आराधने तंदे, आराधने येसवे, आराधने आत्मने, त्रयेक देवने. हाजीर आसच्या जेजूकूच आमी पळोवया, ताचेरच आमची दिस्त आमी कसोवया. कित्याक जेतना लोक ताचे सरशी आयले, ताणें ताची बिरमोतीची नदर लोकांचेर घाली. सुरसुऱ्यांची नदर सदांच लोकांचेर ताणें घाली. गवळी नातलेल्या हिंडा बरी संपडून आनी गवळी नातलेल्या हिंडा बरी शिंपडून आसलेल्या लोकांक
ताने पळेले आणि तो सुरसुरे बघलो. वय आज या पवित्र उंड्या रूपाकाल तो आमकां पळोवन आसा, तो आमकां पळोवन आसा. आमी ताका पळोवनूच रव्या, पळोवनूच रव्या. पूर्वचरुंदर मन्ना सावर विडलिल्लवल्ला, पूर्वचरुंदर मन्ना सावर विडलिल्लवल्ला. निन देह उंडवरल्ला एन्निगु सायु जेजू आमच्या मोगाळा समिया तुका आमी हरसिता, तुका आमी अर्घां दिता, आनी तुजो मोग आमी नियाळता. तूं मनशांच्या मोगान इतलो भरलोय, तांचे सांगाता रावलोय, तांची तुवें दुखां पुसलीं, आनी तांची पिडा शिडा तुवें वावयली. आजून तूं तुजी गुण करची सकत हरियक पिडेस्त कुडीक लाबयताय. मतीचे आनी कुडीचे विविध पिडेनी कश्टतल्यांक तुजी दया लाबय. अशें तांणी पुर्ती भलायकी जोडणो तुजे मरिफात बापाक महिमा दिवंक तांकां फावो कर. तुजी येताय आनी राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सर्व आमी उबी रावया मोगाच्या भावांनो आनी बहिणीनो. सर्व आमी उबी रावून श्रेष्ठ वैज, वैजांचो वैज सकडांनी आशा सांडलेल्या वेळार, हात उदार केल्ल्या वेळार, कितेंच करूंक जायना म्हूण सांगिल्ल्या वेळार आसा आमकां एक वैज. हर एक दीस हर एक घडे असाध्य म्हणलें कितेंच ताचे तंगी ना. बगार समेस्तांनी आशा सांडलेल्या वेळार हांव तुजे सांगाता आसा, हांव तुका विशेव दिता, हांव तुका बरी भलायकी दिता. पत्ये
पत्यून राव मुन संगुल्लो जेजू आज आमचे मुखार ह्या उंड्या रूपाकाल प्रसन्न जाला. उंड्या रूपाकाल ताचें दर्शन दिवंक आमचे मदें तो आयला. त्या देखून आतां स्वतंत्र रितीन अर्घ होगळाप आमी पाठोवया. कित्याक केदळा अर्घ होगळाप स्तुती पाठयता हांव तेदळा देवाची आशिर्वादां आमचेर देंवतात. केदळा देवदूतांनी आशिर्वादां आमचे वयर देवयंक देवयतात. तितले मात्र न्ही म्हाका जपावन आनी भयणीनो धर्मदूत त्या जैलांत तांकां सांकळींनी बांदून गेल्ल्या वेळार गीतां गायन आनी अर्घां स्तुती पाठयताना तांच्यो सांकळी तुटोवन पडटात. जैलांची दारां उक्तीं जातात आनी आपापींच ते भायर सरतात. म्हणजे आमची पिडा शिडा कश्ट संकश्ट अनवारां आठे विटे दगदवनी हे सक्कड मगाच्या भावनो आनी भयणीनो केदळ आमी स्वतंत्र रितीन देवाची भुरगीं जावन अर्घां होगळाप पाठयतां. तेदळां आमच्या जिवितांत आमच्या हरियेकल्या बांदपासांतले आमी तुडतांव. हरियेका बांदपासांतले आमी सुटोन सुडकेची मनशां जावंक पावता. तर आतां स्वतंत्र रितीन अर्घां होगळाप आमी पाठोवया. अर्घां तुका सोमया जेजू. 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 होगळाप तुका सोमया जेजू. होगळाप तुका सोमया जेजू. होगळाप तुका सोमया. होगळाप तुका सोमया जेजू. होगळाप तुका सोमया जेजू. होगळाप तुका सोमया जेजू. होगळाप तुका सोमया जेजू. स्तुती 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 तुका सोमया जेजू. मान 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 तुका सोमया जेजू. नमान तुका सोमया जेजू. नमान तुका सोमया जेजू. नमान तुका सोमया जेजू. नमान तुका सोमया जेजू. वंदन तुका सोमया जेजू. वंदन तुका सोमया जेजू. वंदन तुका सोमया जेजू. आराधन तुका सोमया जेजू. आराधन तुका सोमया जेजू. आराधन तुका सोमया जेजू. जय जय तुका सोमया जेजू. जय जय तुका सोमया जेजू. जय जय तुका सोमया जेजू. वाकंताव तुका सोमया जेजू. वाकंताव तुका सोमया जेजू. वाकंताव तुका सोमया जेजू. वाकंताव तुका सोमया जेजू. वर्णितो तुका सोमया जेजू. वर्णितो तुका सोमया जेजू. वर्णितो तुका सोमया जेजू. होगळसिताव तुका सोमया जेजू. होगळसिताव तुका सोमया जेजू. होगळसिताव तुका सोमया जेजू. वाकणी तुका सोमया जेजू. वाकणी तुका सोमया जेजू. वाकणी तुका सोमया जेजू. वाकणी तुका सोमया जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया. Hallelujah. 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 Ubisravanu parat ek pavti pavitre eucharist amari phant amche madhe hazir zalya pavitra trinda dek ami ek geet gaun amchi arga hogla pame patovyan. Geet number 18 pan sanko 7. सर्वयामी सम्यक नवाड्या संतोषाची गीता गवोया वर्तिताची कृती आणी आणिया उपकरामी तासो बावोड्या. सर्वयामी सम्यक नवाड्या संतोषाची गीता गवोया वर्तिताची कृती आणी आणिया उपकारमी तसो बावड्या. सर्लो कानो
તાળીઓ પેટો રસના રખના વાણિયા સરલોકાનો તાળીઓ પેટો રસના રખના વાણિયા એક સાવનામી દન્યા દેવા જય જયકાર કરુયા એક સાવનામી દન્યા દેવા જય જયકાર કરુયા કિતાબ દેવ તો બરો રસનાર કરો કિતાબ દેવ તો બરો વસનાર કરો કીર્તન તાકા ગાવ્યા કિત્યાક દેવ તો બરો વસનાર કરો કાચે તઈ વલ્લાસ્યા કિત્યાક દેવ તો બરો રસનાર કરો કીર્તન તાકા ગાવ્યા કિત્યાક દેવ તો બરો વસનાર કરો તાચે તઈ વલ્લાસ્યા સર્વયમી સમ્યજ્ઞા વાણ્યા સંતસાચી ગીતા ગાવોયા વર્તિતાચી કૃતિયા નિયાણ્યા ઉપકારમી તાસો ભાવોડ્યા સર્વયમી સમ્યજ્ઞા વાણ્યા સંતસાચી ગીતા ગાવોયા વર્તિતાચી કૃતિયા નિયાણ્યા ઉપકારમી તાસો ભાવોડ્યા ગીતા તાળે મેળો રસના રખના વાણિયા નવ્યા ગીતા તાળે મેળો રસના રખના વાણિયા મધુર સંગીતન કિન્નરી વાસમ સ્તુતિ તાચી કર્યા મધુર સંગીતન કિન્નરી વાસમ સ્તુતિતાચી કર્યા કિત્યાક દેવ તો બરો રસનાર કરો કીર્તન તાકા ગાવ્યા કિત્યાક દેવ તો બરો વસનાર કરો તાચે તઈ વલ્લાસ્યા કિત્યાક દેવ તો બરો રસનાર કરો કીર્તન તાકા ગાવ્યા કિત્યાક દેવ તો બરો વસનાર કરો તાચે તઈ વલ્લાસ્યા સર્વયમી સમ્યજ્ઞા વાણ્યા સંતસાચી ગીતા ગાવોયા વર્તિતાચી કૃતિયા નિયાણ્યા ઉપકારમી તાસો ભાવોડ્યા સર્વયમી સમ્યજ્ઞા વાણ્યા સંતસાચી ગીતા ગાવોયા વર્તિતાચી કૃતિયા નિયાણ્યા ઉપકારમી તાસો ભાવોડ્યા ઉપકારમી તાસો ભાવોડ્યા ઉપકારમી તાસો ભાવોડ્યા ઉપકારમી તાસો ભાવોડ્યા પવિત્ર ઉકારિસ્તાન દસલ્યા જેઝુ ખ્રિસ્તાક એક પોવટી જરાન અમી તાળ્યો પેટોન સ્તુતિ કર્યા જરાન પવિત્ર ઉકારિસ્તાનતલો જેઝુ આતા આમચે લગી ઉલોંક આશેતા તાચે ઉતર અમે આયકવ્યા લુકા પરમાને જેઝુ ખ્રિસ્તાચી શુભવાર્તા સિનાગોગાંતલો ભાયર સરન જેઝુ શિમાઉનચ્યા ઘરા ગેલો થંય સિમાઉનચી સાસુમાઈ કઠીણ તાપાન નિદિલ્લી આની તિચે ખાતીર તાને તાચે લગી ઉપકાર માગલો જેઝુન તિચે સરશી ઉભો રાવન તાપાક ફરમાયલે આની તાપ સુટલો તક્ષિણંત તી ઉઠલી આની તાંચી સેવા કરૂંક લાગલી દીસ બુડો નેતાના
ज्याकोनागर विविध पीड़ा रोगांची मुनशा आसली ताणी सगळ्यांनी तांकां ताचे सरशी हाडली हरियकल्याचेर ताणें हात दवरले आनी तांकां सगळ्यांक ताणें गुण केली साबार भितरले देवसारी तूं देवासो पूत म्हणून बोब घालीत भायर सरन गेले आपूण क्रिस्त म्हूण ते जाण आसले देखून जेजू तांकां बेश्टावन उलोवंक सोडिनासलो देवाचे उतर हें वाखानी दुख क्रिस्ता दाय कर बशिया प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 वही मगाच्या भावान आनी भयणीनो हांवें तुमकां प्रस्तावनांतच सांगलें आतां आमी प्रत्येक जावन या देड घंट्याच्या आराधना वेळार पिडेस्ता खातीर मागतेल्या म्हणून वय आमच्या सलत्या जिवितांत आमा हरियकल्यांक दसचे एकच एक सवाल आमकां पिडा कित्याक आमकां पिडा कित्याक आनी की जायते पावटी आमी सांगता इतली बरी जिणी आमी जियेता मीस मागणें रजार आराधन कंतारां हें सगळें म्हज्या जिवितांत हांव करता कितेंच हेरांक लुकसाण हांवें केल्लें ना तरी पूण कश्टा वयर कश्ट पिडे वयर पिडा आकांता वयर आकांत म्हज्याच जिवितांत कित्याक हरियकल्यांनी एक वा आनी एक रितीन तांच्या जिविताच्या हरियका एका वा अनेका संदर्भार देवा म्हज्या जिवितांत हें कित्याक सवाल एक ना अनेक पवटी म्हणे इसारलांस प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया एक ना अनेक पवटी म्हणे चड पवटी म्हणी थोड्यांनी इसारलां जावं परो देवा ही पिडा म्हज्या जिवितांत कित्याक देवा ही पिडा म्हज्याच कुटुंबाचारांक कित्याक पूण मगाच्या भावन आनी भयणीनो चड आनी चड आयच्या ह्या आराधना वेळार आमी मागया सर आमच्या पिडेस्त भावा भयणी पासत आस्पत्रणी आसल्या पासत घरां आसल्या पासत आनी दाकतेरांनी आनी मनशांनी आनी कितेंच उरलें ना आशा सांडलेल्या पासत जायते आमची भावां भयणां विविध रितीच्या पिडेंनी वळवळून आसतात आनी जायत्यांक त्या पिडेचे वखाती ना असल्या भाव भयणीक आमी ह्या पवित्र युवकरिस्तांत हाजीर आसल्या जेजूक आमी समर्पण दिवया कित्याक ह्या संवसारी तो आसता आसतना हर एका रितीची पिडा ताणें गुण केल्या कडकारांक ताणें नितळ केलें शतपतीचो साकर न्हिदोवन आसुल्लो ताका ताणें बरें केलें देंवसार ताणें सुटयलें बंदपास ताणें सुटयलें आरे घराक तो बरो करता मेल्ल्या स्त्रीयेक वा ल्हानशा भुरग्याक तो उठयता विधवीच्या मेल्ल्या पुताक तो जीव दिता रक्तस्त्रावेच्या पिडेन वळवळनाच्या स्त्रियेक तो गुण करता कुरडे पळोवचे बरी तो करता मोने उलोवचे बरी तो करता थोंटे सलचे बरी तो करता तितले मात्र न्ही मोगाच्या भावन आनी भयणीनो आयच्या वांजेलांत आमी पळयलें थापान न्हिदलेली पेद्रूची सासूमाई उठोवन तांची सेवा साकरी करता आत आकुडलो हात आसलो मनीस लांब सोड म्हणटा आसतना तो हात सारको जाता धा जण कोटकार धांवन आयले धायी जण नितळ जाले 38 वर्सां धांवन त्या तळ्या लागीं न्हिदोवन आसल्या त्या व्यक्तीक जेजू गुण करता मरोण 4 दीस फणांत दवरून कुसोड पडुल्ल्या त्या लाजरसाक तो जिवंत उठयता
अशें साबार रितीच्या पिडेंत, साबार रितीच्या पिडेंत वळवळोन आसच्या सर्व रितीच्या लोकांक ह्या संवसारी जिवितांत जेजून आपडलें, जेजून आपडलें आनी सगळ्यांक ताणें बरी भलायकी दिली. वैमोगाच्या भावन आनी भयणीनो त्या देखून आमचो सोडवणदार बसयलो, सोडवणदार पिडा शिडा गूण करतलो सोडवणदार. त्या देखून इसाया प्रवादी ताच्या पुस्तकांत 50:3-4:5 सांगता, आमचे कश्ट ताणें भोगले, आमचे दुखी सोबार ताणें घेतलो, ताच्या गळ्या वरवीं आमी गूण जाल्या. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. ताच्या गळ्या वरवीं आमी गूण जाल्या. वैमोगाच्या भावनो आनी भयणीनो ही जावन आसा आमच्या सोडवणदाराची महिमा. आमचो सोडवणदार पिडा शिडा गूण करतलो सोडवणदार. आपणाचे परगट मिसांव प्रारंभ करच्या पयले सिनेगॉगाक तो आयलो आनी इसाया प्रवादाचो कवळो ताच्या हातांत दिलो आनी तें देवाचें उतर ताणें वाचलें. कुर्ड्यांक दिश्ट दनसतल्यान सावकासाई बसावंक ताणें म्हाका धाडला. वैमोगाच्या भावनो आनी भयणीनो तो एक पिडा गूण करचो तसलो एक दैवीक वैज जावन आमचे मदें येतलो. हो जावन आसतलो आमचो बसयल्लो सोडवणदार म्हूण पवित्र पुस्तकांतच आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ता विशांत बरयल्लें आसा. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. आनी म्हज्या सलत्या जिवितांत तांच्या पिडे शिडेंत हांव सुटका दिवचे खातीर आपणाची जिनी तो झरयतलो म्हणून पवित्र पुस्तक स्पश्ट रितीन जेजू क्रिस्ता विशांत सांगता. हो वैज, हो दैवीक वैज आज आमचे मुखार ह्या उंड्या रुपा काल प्रसन्न जाला. तो आमकां पळयत आसा. वैमोगाच्या भावनो आनी भयणीनो आमी खंतीत आसा, आमी दुखींत आसा, आमी कश्टांत आसा, आमी आकांतांत आसा. विशेव घेवचे खातीर विशेव सोदून ह्या संजेच्या वेळार ह्या देव टेंपलांत येवन पवित्र येवकारिस्ता मुखार आमी बसोवन ताची अर्घां होगळाप आमी पाठयलें, गीतां गायन स्तुती आमी केलें, देवाचें उतर आयकोन देवाचें उतर आतां आमी नियाळून आसा. तस्सो स्वामी जेजू क्रिस्त कशें तेदाळा ताणें आपडलें गी तेच परी आमकांय मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो हर एकल्यांक तो आपडटा. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. वय जेजू क्रिस्तान ह्या संवसारांत आसता आसतना केदळा सकड ताणें अजापां कर्ण पिडा शिडा गूण केली गी ही सकड अजापां आमी सांगता गेल्यार मगाच्या भावनो आनी भयणीनो आमी पळयता साबारांक जेजून आपडलें, साबारांक जेजून आपडलें. पेद्रूची सासूमाई न्हिदोन आसली, तिणें ताणें ताचो हात धरलो आनी तिका उखुल्लें, उखुल्लें. कोटकार आसले तांचे ताणें गाय आपडले. कुर्डो आसलो ताणें ताचे दोळे आपडले. विधवीच्या पुताक मेल्ल्या त्या विधवीच्या पुताक आनी कितें निकेपूचें म्हणून शहरा भायर ववोन व्हरताले ताणें आपडून रावयलें. म्हगेच्या भावनो आनी भयणीनो केदाळा जेजू आमकां आपडता, केदाळा जेजू आमकां आपडता, तेदाळा आमकां बरी भलायकी मेळटा. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. केदाळा जेजू आमकां आपडता, तेदाळा आमकां बरी भलायकी मेळटा. आनी कितें जायती अजाप आसात म्हगाच्या भावनो आनी भयणीनो जेजून आपडोवंक ना, मगर मनशांनी जेजूक आपडलें. जेजू शिकोवन दिन वसोन तासलो, लोक ताच्या फाटल्यान हरी हरीनी येतालो आनी ताका आपडोवंक प्रयत्न करतालो. आनी जेजू
वाटेर चलोवन येता आसतना तसो दोगलो मनी आपडल्यार पुरो आपूण गूण जातले म्हणून जायत्या जाणांनी पातयेनी केल्ली. प्रत्येक जावन 12 वर्सां जावन रक्तस्त्रवाच्या पिडेन वळू वळून आसली ती स्त्री आपणायतल्या चिंता केवल हांवें ताचे वस्तूर आपडल्यार पुरो हांव बरी जातले. आनी तिणें तशेंच केलें आनी ती बरी जाली. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. पळया मगाच्या भावनो आनी भयणीनो, जायत्यांक जेजून आपडलें आनी हेरांनी जेजूक आपडलें. तितले मात्र न्ही, जायत्यो पिडा शिडा जेजून केवल एका उतरा मरिफात गुण केले. देवसार लागलेलो मनीस आसता आसतना सल ताचे तावन भायर वस, सैतान भायरसून गेलो. आरे गरसो आरेच्या पिडेन वळोवन आसलो तो व्यक्ती थंयसर आयिल्ल्या वेळार जेजून ताका म्हळे, जे कितें तूं घेवन आयलाय कोवळ कांदार कान घे घरा वस. ताचे हांतूळ न्हू ताणें कोवळ्ळें कांदार कान गेलो तो सलतेच रावलो. केवल एकाच एका उतरान मोगाच्या भावन आनी भयणीनो जेजून मनशांची पिडा शिडा गुण केली. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. आज तेच बरी मोगाच्या भावन आनी भयणीनो जेजू आमकां आपडता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, जेजू आमकां आपडता. हुंडो आमी सेवतांव, क्रिस्ताची ती पवित्र कूड आमी सेवतांव, हाचे मुखांतर जेजू आमकां आपडता. सक्रमेंत आमी घेतांव, ह्या सक्रमेंता मुखांतर जेजू आमकां आपडता. देवाचे उतर आमी वाचतांव, ह्या देवाच्या उतरा मरिफात देव जेजू आमच्या लागीं उलयता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. वही मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, न्ही तवळ 2000 वर्सां आदीं जेजू ह्या संवसारांत आसता आसतना मनशांक ताणें आपडलें, मनशांनी जेजूक आपडलें वा ताच्या एका उतरा मरिफात ताणें पिडेस्तां गुण केल्लें. बागार आजुनी ह्या पवित्र येवकारिस्तां मुखांत्र, साक्रामेंतां मुखांत्र, मागण्यां मुखांत्र, देवाच्या उतरां मुखांत्र जेजू आमकां आपडता. आमी जेजूक आपडोवंक शकता ताच्या एकाच एका उतरा मरिफात आमकां बरी भलायकी मेळटा. मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. वय हो जावन आसा जेजू, मनशा कुळाचो रक्षक जेजू, मनशा कुळाचो रक्षक जेजू आज हांगासर ह्या उण्या रुपा काल आमचे मदें रावला आनी तो आमकां आपयता, आमकां तो आपयता. येया, येया म्हजे सरशी तुमी कश्टतल्यानो आनी वजन ववयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. वही मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, मनशा कुळाचो रक्षक जेजू म्हाका आनी तुका आपयत आसा, मनशा कुळाचो रक्षक जेजू म्हाका आनी तुका आपयत आसा. तर एक घडीभर सर्व आमी उबी रव्या, उबी रव्या. कित्याक जेजू आमकां आपयता, जेजू आमकां आपयता. ताच्या आपोवण्याक आमी उलो दिवन गव्या गीत. मनशा कुळाचो रक्षक जेजू 81 मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा, तुका आपयतसा. मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा, तुका आपयतसा. कष्टानी नस्तांक सांपडाल्यानो मोतीची इजा भोगतेल्यानो, कष्टानी नस्तांक सांपडाल्यानो
चीजा वक्ते न्यानो शांति चबंदनाक अपन्या को पा तुमका तो आप ही तसा शांति चबंदरा अपन्या को पा तुमका तो आप ही तसा मुन्शा कुडासो रक्षक जीजु तू का पैतसा तू का पैतसा वही रक्षक जीजु अपैतसा कष्टानी नष्टांक संपडो नसल्या आमका मोतीची आणि कुडीची इजा भक्तल्यांक आमका हांव तुमकां विशो दितलो हांव तुमकां शांती दितलो आनी म्हजी शांती ही संसार हो संसार दिवचे तसले न्हय क्षणीक न्हय सदां सर्वदां सास्नीक शांती हांव तुमकां दितलो म्हण तो आमकां आपयत आसा आमकां तो आपयत आसा कंकांत भुडो नसल्या बरवोस साडून रडन बसच्या पातकाच्या कंका भुडो नसल्या बरवोस साडून रडन बसच्या विश्वास पांकोन रक्षण दिवच्या तुमका तो आपई कसा विश्वास पांको रक्षण दिवचा तुमका तो आपई कसा मुन्शा कुडासो रक्षक जीसु तुका आपई कसा तुका आपई कसा वही पक्कांत कथांत आम्ही बुडोवन गेल्ले वाचता बरवोसो सांडून रडोन बसता आसतना म्हाका कोणीच ना म्हाका कोणीच ना म्हजो मोग करतलो ह्या संवसारांत कोणूच ना म्हजी पिडास म्हाका सड जाल्या म्हजे कश्टत म्हाका सड जाल्यात म्हजे संकश्टत म्हाका सड जाल्यात म्हाका सोसूंक तांकां ना म्हाका वाचोंक नाका असले ह्या खंतींत आसतना दुखींत आसतना विश्वास सगळोच कोसलोन गेल्लो आसता आसतना म्हाका रक्षण दिवचो म्हाका गुण करचो कोणूच ना म्हूण सांगून आसता आसतना जेजू म्हाका आपयता जेजू आपयता आनी सांगता रक्षण दिवचो जेजू हांव आसा पाताक दिवचो जेजू हांव आसा विश्वासान भरचो जेजू हांव आसा तूं भिये नाका ये म्हजे थंय ये हांव तुका विशव दितलो हांव तुका बरी भलायकी दितलो हांव तुजी पिडा गुण करतलो हांव तुजे कश्ट हळू करतलो म्हूण जेजू म्हाका आनी तुका आपयत आसा आपयत आसा बागनार रावला राखो नमका स्वागत दिवच्या सर्गी सुखा बागनार रावला राखो नमका स्वागत दिवच्या सर्गी सुका दैवी कृतासो मधुर ताडो आपले तो आपयत आसा दैवी कृतासो मधुर ताडो आपले तो आपयत आसा मनशा कुडासो रक्षक जेजू तुका आपयत आसा तुका आपयत आसा उबे रावणस आमी परत एक पावटी स्वतंत्र रितीन वंड्या रोपा कालाजी रस्त्या जेजूक आमचे अर्घा होगळा पांबे पाठवया
परत एक पावटी कविया मनशा कुळाचो रक्षक जेजू आपयत आसा वही आमच्या बंगलार तो रावला दारार तो रावला आमकां आपयत आसा कित्याक रक्षण दिवचे खातीर तो आयिल्लो आनी आमी सदांच ताचे तावन ती बरी भलायकी जोडी जाय म्हूण तो आशेता देखून परत केवल स्टांजा मात्र आमी गव्या जेजू आपयता बगनार रावला राखोल आमकां स्वागत दिवचा सर्गी सुखा बगनार रावला राखोल आमकां स्वागत दिवचा सर्गी सुखा दैवीक तासो तासो मधुर ताळो आपले तो आपयत आसा मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयत आसा तुका आपयत आसा Praise the Lord. Hallelujah. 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 Dai karun basya. Oi maga cha paun ore bai nino. Jesun munshan ka padle balai ki melli. Munshani Jesu ka padle balai ki melli. Tacha ekas eka utra dwari munshanchi pida shida gun zali. Ani osolo Jesu या पवित्र युकरिस्ता मुखांत्र आमकां समेस्तांक आपयता आमी ताका आपडच्याक केदाळा आमी ताका आपडता वा केदाळा तो आमकां आपडता वा ताच्या उतरा मरिफात तो आमचे लगी उलयता तेवळा आमकां बरी भलायकी मेळटा पण मगाच्या भावन आनी भयणीनो आमी ताका आपडल्यार ताणें आमकां आपडल्यार मात्र पावना आमच्या जिवितांत भावार्थ आसूंक जाय पात्यांनी आसूंक जाय कित्याक कोणी देवाचेर जेजूचेर पात्यांनी दवरून हांव ताका आपडन जाल्यार वा ताणें म्हाका आपडलें जाल्यार खंडीत जावन हांव बरो जातलो खंडीत जावन हांव बरी जातली म्हणली पात्यांनी घेवन गेले तेदळा मात्र गूण जाले कित्याक हांवें सांगलें जेजूच्या आंगा वयर हजार आनी हजार लोक येवन पडताले पूण कोणेंच कितेंच भोगोंक ना पूण ती स्त्री येवन म्हणाली हांवें केवल आपडल्यार गूण जातली तिणें आपडलें आनी जेजूक तक्षण कळ्ळें कित्याक गूण करची सकत ताचें तावन भायर गेली प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया भावार्थ मोगाच्या भावान आनी भयणीनो भावार्थ भावार्थ हांव ह्या दैवीक वैजा सरशी आयलो तर हांव ह्या दैवीक वैजा सरशी आयली तर खंडी जावन गूण जातलो गूण जातली म्हूण पात्येन घेवन आयल्यार मात्र मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आमी गूण जावंक शकता त्या देखून पळया कोणें सकड
पिडेस्तांक जेजू सरशी आपोवन हाडले तेदाळा जेजून त्या पिडेस्तांचो भावार्थ पळयलो. पिडेस्तांचो भावार्थ पळयलो. धकल्याक बार्तिमेव कुरड्याचो भावार्थ ताणे पळयलो. जेजू दावीदाच्या पुता म्हजी काकुळत खर म्हूण सांगून तो रस्त्या देगेर बसोन बो मारतालो. चुप शाडप उलय नाका बो मार नाका. जोकाने सकळनी ताका तिरस्कार केलो तोल्यारी ताच्या की वडल्या ताळ्यान तो म्हणालो सोमिया दावीदाच्या पुता म्हजी काकूत कर. इतल्या जना मदें जेजू सोलोन आसुल्लो तरी बार्तिमेवाचो भावार्थ जेजूक रावयता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. बार्तिमेवाचो भावार्थ सोलोन आसल्या जेजूक रावाशें करता. मगाच्या भावन आनी भयणीनो, आज जेजू क्रिस्त तुज्या आनी म्हज्या जिवितांत सोलोन वेते आसा. म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत तो सोलोन वेते आसा. म्हजो भावार्थ ताका राखूंक साध्य आसा गी. सोलोन वेत्या जेजूक बार्तिमेवाचो भावार्थ रावोंक शकलो. आज म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत पाशार जावच्या जेजू क्रिस्ताक म्हजो भावार्थ ताका रावोंक शकता गी. भावार्थ आसल्यार मात्र मगाच्या भावन आनी भयणीनो आमची पिडा गुण जातली. तितले मात्र न्हय, एका वैयक्तीक व्यक्तीची व्यक्तीचो भावार्थ मात्र न्हय मगाच्या भावन आनी भयणीनो. ज्या पिडेस्तांक ओन हाडन आयिल्ले त्या मनशांचो भावार्थ लेगून जेजून पळयलो. जेजू शिकोवन दिता आसतना चार जण त्या आरे घराक ववन हाडन आयले. ववन हाडन आयले आनी जेजू मुखार ताणी दवरलो वा येवंक जागो नातुल्लो देखून पाके उपान करून भितर ता ताका जेजू मुखार देवयलो. जेजून थंयसर पळयले ह्या चार जणांचो भावार्थ. त्या आरेच्या पिडेन वळवळोन आसच्या मनशाक वावोवन हाडिल्ल्या मनशांचो भावार्थ. वय मगाच्या भावन आनी भयणीनो, आज आमच्या घरांनी आसल्या आमच्या पिडेस्त भावां भयणीक आमी घेवन येवंक साध्य ना जावंक पुरो. जेजून तांचो भावार्थ पळोवन तांकां गुण करूंक साध्य ना जावंक पुरो. पूण मगाच्या भावन आनी भयणीनो, आमचो भावार्थ पळोवन जेजू आमच्या घरा आसल्या आमच्या भावा भयणीक गुण करूंक शकता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. ओय मगाच्या भावन आनी भयणीनो, आज तुजो आनी म्हजो भावार्थ चड आनी चड घट आसा तर आमच्याच घरा कश्टोन आनी वळवळो नासच्या आमची मनशां आमची मोगाची कुटुंबदारां तांकां जेजू बरी भलायकी दिवंक शकता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. वय मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, भावार्थ भावार्थ पिडेच्या वळवळो नासल्या मनशांचो वा पिडेन वळवळो नासच्या मनशांक पळोवन कान घेवच्या मनशांचो भावार्थ आमकां गुण करूंक शकता. आनी तिसऱ्यान मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, जायते पावटी आमचो देव आमचो जेजू कळवळ्यान बरसो तसलो, सुरसुऱ्यान बरसो तसलो. आमी कोणी पिडेंत कश्टोन वळवळोन आसय म्हणून ताका खुशी ना. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. आमकां कश्ट दिवन ताका संतोष मेळना. आमी कश्टताना थंय आमचे संगी कश्टता. त्या देखून पवित्र पुस्तक सांगता जायते पावटी आप कुशेन सुरसुरे बगून ताणेंच मनशांक गुण केल्ले, ताणेंच मनशांक गुण केले. त्या देखून ताणे आमकां सांगिल्लीं तीं बरवशाचीं उतरां, येया येया सोमेस्त तुमी कश्टतल्यान आनी वाजन वयतलें ना, हांव तुमकां विशव दितलो. ताणें आमकां केदाळागी आपयला मोगाच्या भावान आनी भयणीनो. हर एक मेटा मेटांक तो आपयता, पूण आमीच मुखार मेटां काडच्या बदलाक फाटी मेटां काडून पयस पयस वचून आसा, पयस पयस वचून आसा. कारण भावार्थ ना, भावार्थ ना. जर आयच्या जिवा दिसा आमच्या जिवितांत चड आनी चड भावार्थ आसा तर खंडीत जावन तो जेजू
आमका आनी आमच्या घरा आसल्या सर आमच्या भावा भयणीक गुण करूंक शकता. तर मुगाच्या भावान आनी भयणीनो सर आमच्या भावा भयणीक प्रत्येक जावन कश्टांत दुखींत आनी पिडे शिडे वरवीं जायतीं जाणां वळवळून आसात तांकां आतां आमी देवाक समर्पण दिवया. प्रत्येक जावन पवित्र युकारिस्तांत आसल्या जेजू क्रिस्तांक आमी समर्पण दिवया. कित्याक जेजू जावन आसा दैवीक वैज. एक घडी भर युकारिस्तांतल्या जेजू क्रिस्ताचेरच आमचे दोळे कसोवया आनी सर आमची गरजो प्रत्येक जाण आमच्या पिडेस्त भावा भयणीक आमी युकारिस्तांत हाजीर आसल्या जेजूक भेटोवन दिवया. कुडीचे विविध पिडेणी कश्टतेल्यांक संवकासाई दिसमया म्हणून आमी मागया. कुडीच्या विविध विश्वांच्या दुखीन कश्टतेल्यांक भलायकी लाभचे पासत आमी मागया. जायत्या मनशांच्या कुडीर विविध रितीचे गाय आसात. जावं पुरो एक्सिडेंट जावन जावं पुरो पडोन जावं पुरो आनी कितें विविध कारणा खातीर जायते गाय जाल्यात जावं पुरो. न्ही केवल आमच्या कुडीचेर गाय बगर जायते पावटी आमच्या काळजांत गाय जाल्यात आमच्या मोतींत गाय जाल्यात. रडोन आसा हांव दुखांत आसा हांव कंतींत आसा हांव. युकारिस्तांतलो जेजू क्रिस्त आयकता ताचे मुखार आमकांच आमी समर्पण दिवया. कंती दुखी नासल्या आमच्या भावा भयणीकी आमी समर्पण दिवया. मारेकार पिडेणी कश्टोवंक गूण कर समया म्हणून लालेवन मागोवन आसच्या सर आमच्या भावा भयणीकी आमी समर्पण दिवया. तितले मात्र न्हय विविध पिडे द्वारे कश्टोवन आसच्या मनशांक पळोवन कान घेवन जाता आसलेल्या वैजां खातीर नर्सां खातीर आनी तांची सेवा करतल्या हेरां खातीर आनी प्रत्येक जावन आमच्याच घरा कश्टोवन आसच्या आमच्या मालगड्यां पासत आमी देवाक देवाक आनी प्रत्येक जावन या युकारिस्तांत हाजीर आसल्या जेजूक समर्पण दिवया. आनी तांचे खातीर मागया. कित्याक जायते फावटी पिडा येता आसतना जायतो काळ हांतुळणार आमी न्हिदो नासता आसतना आमी एक वजें जाता आमी एक कांटाळो जाता पळोवन खान घेतल्यांक जायते फावटी तांची स्वस्तिकाय सुकता. ह्या वेळार दोगांयकी स्वस्तिकाय जाय. पिडेन वळवळून आसच्या व्यक्तीक मात्र न्हय ताका पळोवन कान घेवच्या व्यक्तींक स्वस्तिकाय जाय. आनी ही स्वस्तिकाय आमकां संवसारांतावन मेळना बगार हांगासर आसल्या ह्या पवित्र युकारिस्तांतल्या जेजू क्रिस्तांतावन मात्र ती मेळटली. कित्याक संवसारी दिता ती स्वस्तिकाय थोड्या काळांनी आमी सांडूंक वता. थोड्या काळांनी आमी सांडता पण पवित्र युकारिस्तांत जेजू क्रिस्तान आमकां दिवची ती स्वस्तिकाय केदनांस आमचे थावन सुकोवन वसाशी ना. जायते पावटी मगाच्या भावन आनी भयणीनो पिडा शिडा येता आसतना आस्पत्राचे बिल्ल बांदूंक जायनासतना अर्थीक संकश्टांक आमी सांपडता. कित्याक आज काळार मनशाक येवची पिडा लाखांनी लाखांनी दुडू कर्स करचे पडटा आनी ह्या कश्टां वरवीं आमचे कुटुंब अर्थीक संकश्टाक बली जाता. एक जीव उरोवचे खातीर कितेंय कितेंय आमी विकूंक तयार जाता पूण जीव वांसोन उरना. पूण वांसोन उरिल्ल्यांचे मनशांचे जिवीत कश्टांचे जाता अर्थीक अडचणी हाचे पासून ती आमी मागजय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो. कित्याक जायत्या घरांनी जायत्या घरांनी पिडे वरवीं अर्थीक अडचणी येता अर्थीक अडचणी येता आनी आमी हे सकड अनुभव केल्ले आसा. मागया युकारिस्तांत जेजू. कित्याक हांव तुमकां विशव दितलो हांव तुमकां शांत समाधान दितलो हांव तुमकां बरें करतलो म्हणून जेजू आमकां भासावणी करत आसा. जायते फावटी पिडा सोसूंक आमकां सकत आसना पिडा सोसूंक धैर्य ना बळ ना सकत ना. हिराराय जाता रागार जाता गाळे शिराप दिता ह्या सर्व घडये खातीर हे सर्व घडयो आमी देवाक भेटोवन दिवया पवित्र युकारिस्तांतल्या जेजूक भेटोवन दिवया. वय तो मात्र आमकां शांती समाधान दिवंक शकतलो शांती समाधान दिवंक शकतलो.
कितें हांव मगाच्या भावनो आनी भयणीनो ह्या संवसारांत आमी जियेवन आसता आसतना आमी आमचे रस्स बरवसो दवरून जियेवचें नाका. कित्याक एक दीस आमी निराशी जातले. हांव बरवसो आमकां नाका आमच्या इश्टांचेर. कित्याक जायते पावटी ते आमकां सोडून धांवतले. बरवसो आमकां नाका आमच्या दुडवाचेर. कित्याक आमचो दुडू लुटून व्हरतले. बरवसो नाका आमच्या नांवाचेर. कित्याक कोबरळ्यो जिबो ते पाड करतले. भगार मोगाच्या भावन आनी भयणी बरवसो दवर एकल्याचेर मात्र फकत देवाचेर. फकत ह्या येवकारस्थांत आजीर आसल्या जेजू क्रिस्ताचेर. कित्याक तो मात्र आमकां सांबाळतलो. तो मात्र आमकां सांबाळतलो. आमच्या जिवितांतल्या कश्टां संकश्टाच्या वेळार सर्वांनी म्हजो हात सोडला म्हणल्या त्या संदर्भार जिनयेंत एक सुरपन भोगताना जियेवन फायदो ना म्हणलें चिंताप उद येताना दुसरो आसरो म्हाका ना म्हणलें बगाप येताना पवित्र येवकारिस्तांतल्या जेजू क्रिस्ताचो उगडास आमी काडया. ताचेर आमची नदर घालया. थंयसर आमकां मेळटा जवाब. थंयसर आमकां मेळटा जवाब आमच्या निरासपणाक. थंयसर आमकां मेळटा जवाब आमच्या बेजारायेक. आनी थंयसर आमकां मेळटा जवाब आमच्या कंती दुखींक. त्या दुखून मगाच्या भावनो आनी भयणीनो परत एक पावटी उबी रावया आनी गव्या गीत जिनयेंतल्या कश्टा वेळार. जिनयेंतल्या कश्टा वेळार दोळ्यांनी भरतात दुखां पूण चंचल जायनाका कंगल जायनाका. आसतलो पोंत पर्यंत लागींस हांव तुज्या म्हणल्या भरवशाच्या उतरान आमा समेस्तांक धैर्य बळ घटाय दिवचो जेजू. पवित्र येवकारिस्ता मुखांत आज हांगासर आमचे मदें प्रसन्न जाला. तर कश्ट संकश्ट येता आसतना पिडा शिडा अवघडा अनवरां आटे विटे दगदवनी निराश सलवनी आमच्या जवितान आसतना चंचल जावचे नाका कंगली जावचे नाका. आमचो विश्वास पवित्र येवकारिस्तान दवरया जेजूचेर दवरया. तोच आमकां सांबाळतलो पंत पर्यंत. चंचल जायनाका कंगल जायनाका. आसतलो पोंत पर्यां लागींस हांव तुज्या. चंचल जायनाका कंगल जायनाका. आसतलो पोंत पर्यां लागीस हांव तुज्या. जिनयेंतल्या कश्टा वेळा दोळ्यांनी भरता दुखां दुखांनी सुखग्रस्तलो तोच सांबाळता सदां. कुर्साची साडी ताची दाखयता सारखी दिशा. ताणें तो संपडतना अंगारान त्या पासा कुर्साची सावळी ताची दाखयता सारखी दिशा. चंचल जायनाका कंगल
zainaka astolo pondu paniya lakis havtu cha Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Bawa binino. Pobitru veel ho. Yavara chir ami sumistu pidestam pasut magunatsa. अतः तोड़ी मेरो टां जेसुची गुण कर चेस सकत समेस्तां फावुस साउंडी मनामी मागोंगा सा बाबा पे नहीं ना मार्का सुवंजल अति पांच वाक्य मुहत नाल को जेसु बारह वर्षन ताऊं वर वर्चा त्यारकता श्रावचा स्त्री एक मनालो दुवे तुझा बावर्तान तुका बरे केले दुवे तुझा बावर्तान तुका बरे केले पहले अमी सक कड माग्या सुम्या अमचा बावर्तन दोम का गट्ट कर सुम्या सड़ई अमसो बावर्त सुम्या सड़ई अमसो बावर्त सुम्या सड़ई अमसो सुम्या सड़ई अमसो बावर्त सुम्या सड़ई अमसो भावर्त सुम्या सड़ई अमसो बावर्त सुम्या सड़ई अमसो सुम्या सड़ई अमसो बावर्त सुम्या सड़ई अमसो भावर्त तुम चे दोनी हाथ सक्रमेदंत ले जेसु तई उसाउंदरा बावा बहिनीनो जे हाथ यागड़िये तुए सुम्या तई उबार ले त्यास हाताने त्या सुम्याची गुण करची सकत मागोंगा सा हंगसर तुझे वे उभारलेले हात जाऊं पुरो तुझेस पिढे शिरे ताण सुटका मिळचे खातीर वा तुझ्यास भाऊ बहिणी पिढी तुझेस भाऊ बहिणी पिढे शिरेंदासा जाऊं पुरो तांच्या सुटके खातीर हात उभारल्या जाऊं पुरो या तुझ्यास कुटुंबांत पिढे शिरेन वळ वळची आसात तांचे पसून भाऊ बहिणी हे हात तुवें उभारल्या जाऊं पुरो या विविध आस्पत्र्याने विविध पिढे शिडवरे कष्टांच्या भाऊ बहिणी खातीर हे हात उभारलेले आसा जाऊं पुरो या घडी ह्या हात उभारलेल्या हातांनी सुम्याची स्तुती आम्ही करया याच हातांनी भाऊ बहिणीनो सुम्याची गुण करची सकत आम्ही मागोंग आसा सुम्याची स्तुती आम्ही करया हालेलुया हालेलुया Worship the Lord, glorify Jesus. Glory, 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 glory. Jesus, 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 Jesus. तुमचे दोन्ही हात तुमच्या तकले दोवरा बाबा बहिणीनो जैत्य पोटी पिडा शिडा येत असताना टेंशन ये हात तुमच्या तकलेर तुम्ही दवरल्या जाऊं पुरो पण या घडये बाबा बहिणी या हातांनी सुम्याची स्तुती तुवें केले त्याच हातांनी या घडये सुम्या तुझे गुण करचे सगत मुझे कुडे भितर प्रवेश सावं दी म्हण मागों गाचा दोळे दंपा जेजू आमचे सुम्या आसा 2000 वर्सां आदी पिडेस्तांक आपूण गूण केल्लो तोच जेजू हो बाबा बहिणी त्याच सुम्या लागी आमी मागया तुमची जाप हात तशेंच आसूं दे सकला घालिनाकात पिडेस्त जावनशा म्हाका गूण कर सुम्या पिडेस्त जावनशा म्हाका गूण कर सुम्या सांगता मागा पिडेस्त जावनशा म्हाका गूण कर सुम्या पिडे शिडे वयर अधिकार आसच्या जेजू पिडेस्त जावनशा म्हाका गुण कर सुम्या नालकुतीच्या पिडे घरा गुण केल्या जेजू पिडेस्तान असल्या म्हाका गुण कर सुम्या कोट्याक दिष्ट दिल्या जेजू पिडेस्तान असल्या म्हाका गुण कर सुम्या आग कोडलेल्या हाताच्या बोरें केल्या जेजू पिडेस्तान असल्या म्हाका गुण कर सुम्या मोण्यांक उलोंग सकत दिल्या जेजू पिडेस्तान असल्या म्हाका गुण कर सुम्या रक्त स्रावाच्या स्त्रीक बोरें केल्या जेजू पिडेस्तान असल्या म्हाका गुण कर सुम्या बेऱ्यांक
आई कोंचे सक दिल्या जेजू पीडे सावन असल्या माका गुण कर समिया मोर लोक लागल्या बोरें केल्या जेजू पीडे सावन असल्या माका गुण कर समिया कोड करंग नितळ केल्या जेजू पीडे सावन असल्या माका गुण कर समिया जाहीरचा द्वेक जिवंत केल्या जेजू पीडे सावन असल्या माका गुण कर समिया देव सार लागल्या बोरें केल्या जेजू पीडे सावन असल्या माका गुण कर समिया भगवान गेल्या स्त्री एक गुण केल्या जेजू पिडे सावन असल्या माका गुण कर समिया साबतचा दिसा बोरें केल्या जेजू पिडे सावन असल्या माका गुण कर समिया कनान गान स्त्रीचा दुवेक बोरें केल्या जेजू पिडे सावन असल्या माका गुण कर समिया लाजरस जिवंत केल्या जेजू पिडे सावन असल्या माका गुण कर समिया नाइन शहराचा विधो स्त्रीचा पुतक जिवंत केल्या जेजू पिडे सावन असल्या माका गुण कर समिया पिडे स्थान का कोळतो दाखेल्या जेजू पिडे सावन असल्या माका गुण कर समिया माका मोणसा नितळ सामुन फरमायल्या जेजू पिडे सावन असल्या माका गुण कर समिया मुझे सर पतकानी पिडा तुझा कुडींत वावयल्या जेजू पिडे सावन असल्या माका गुण कर समिया जेजू तुझी गुण करची सकत हंगसरस्या या सकट भाऊबहिणी तैन देवणे उंदे ज्या हातानी ताजे स्तुती केले त्यास हाताने सुमिया तुझी गुण करची सकत तांच्या कुडी भितर वाळून दी म्हणून मागवण आसात तुझ्या पवित्र रक्तान तांच्या कुडी भितर अशा आपल्या पिडे शिडेता जेजू या घडये सुडका जाऊं दे जाऊं पुरो कठीण तकले दुखेचे पिडे वयर तुझे सकत जेजू या घडये देवण येऊन दे तवळ तवळ येऊनच्या पिडे वयर वकात सुफळ जायनातल्या पिडे वयर नाव नतल्या पिडे वयर सोडण वसण तसल्या कुडीच्या दुखेच्या पिडे वयर हसकत अस्कत हात पायांच्या पिडे वयर सुजमांच्या पिडे वयर वास्तीच्या पिडे वयर कॅन्सरच्या पिडे वयर मानसिक पिडे वयर काळजा संबंधित पिडे शिडे वयर विविध रीतीच्या समस्यांच्या पिडे शिडे वयर अमल पिवण्याच्या वडण्या वयर मादक वस्तूच्या गुलामपणाच्या स्थिती वयर आल्सर पिडे वयर गर्भाच्या ट्युमर वैर मासिक स्त्राव संबंधित पिडे शिडे वैर जोरून वेचा हाडां वैर गांठी वैर पाठदुखीची पिडा शिडे वैर हाडन जोरून वेचा पिडे वैर काळी सुलोप्यांच्या पिडे शिडे वैर पोटा संबंधित पिडे शिडे वैर विविध रीतीच्या शिरांच्या पिडे शिडे वैर विविधच्या मानसिक समस्या वैर जेजू तुझी गुण कटची सकत देवड येऊ दे किडनीच्या समस्येवर बी ओळवळच्या तुझे सकत जेसू देवण येऊन दे डायबिटीस हाय ब्लड प्रेशर असल्या पिडे शिडेवरी कष्टोंच्या भाऊ बहिणी तैन जेसू तुझी सकत देवण येऊन दे जीजस हील देम हील देम लॉर्ड सुमिया माका गुण कर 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 जेजू तुझी गुण करची सकत देवणी होती म्हण मागच्या या भाऊ बहिणी तई सुमिया तुझी गुण करची सकत देवणी होती सर तिच्या पिढे शिडेंतले जेजू तुझ्या नावान तांकां सुटका जावं दे कोण सक्कड वायट सक्तीच्या दुश्टकायच्या बंद पसंत आसात जेजू तुझ्या नावान नजरेच्या जेजू आमचे संगी हाजीर आसच्या जेजू तुझ्या नावान ते सक्कड वायटच्या बंद पसतांव ह्या घडये ह्या भाऊ भयणी सुटका जावं दी सुटका जाऊं दी जेजू हालेलुया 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 साहित्य पिडेस्तने मागून विनंती केली असा सर्व पिडेस्त भाऊ भयणी पासून मागून सुमियान या संजेर आम्हा सुमेस्तांक एक हातेर जाऊन वापरला जाऊन पुरो तुमचे दोन्ही हात उक्ते धरा
दोले दंपा जैत्यने आमचे संगे मागों विनंती केल्या त्या सक्कड भाऊबहिणी खातीर ह्या घडी आम्ही विनंती करया. कॅन्सरच्या पिढेवरवी वळवळचे जैत्य आसा सुब्या त्या सक्कड पिढेस्त भाऊ भयणीक तुज्या हाजीरपणांत आम्ही उबारता. जेजो तूं तांकां आपूण गूण कर जेजो. कठीण दुखीण ती कश्ट नासतना सुमिया तुजो संगात तांकां दी. तुजो संगात तांकां फावो कर जेजो. फावो कर म्हूण मागता. जायती नेणटी भुरगीं पिडे शिडेंत आसात. एक भुरगो सदारण एक वर्सां आदीं बांयंत पडिल्लो तो आनीकय सारको बरो जावना. 3 वर्सांचो भुरगो त्या भुरग्याक ह्या घडये तुजे हाती समर्पीत हांव जेसो. तुजे गूण करचे सकत ह्या घडये ताच्या कुडीन प्रवेश जावंक दी. ताका आपूण गूण कर जेसो. तशींच जायती भुरगीं विविधेच्या अस्कत कायवरी वळवळतात. आज सकाळीं एकलो बापय आपल्याच्या भुरग्या खातीर मागोवंक विनंती केली. ताच्या हाता पांयांक सारकें बोळना. चलता चलतना तो पडटा. 13 वर्सांचो भुरगो ताच्या पांयांक बोळना. त्या भुरग्या खातीर प्रत्येक रितीन विनंती करून दी. आवय बापायने विनंती केल्या सुमिया त्या भुरग्याक तुजे ते समर्पीत हांव जेसो. ताच्या हाता पांयांक बोळ दी. तशींच आनी एक भुरगें ताका बसोवंकय जायना वमते पडोवंकय जायना. न्हिदल्या कडेन आसता आनी मागण्या उर्वी मात्र बरें जावंक शकता म्हणून हर एक ब्रेस्तरा ती आक्रिस्तांव त्या भुरग्याक घेवन हांगासर येतात. सोमिया त्या भुरग्याक ह्या घडये तुजे ते समर्पीत हांव जेजू. तूं ताका आपूण गूण कर. तशेंच विविधच्या पिडे शिरवी कश्टांच्या भुरग्यांक तूं आपूण जेजू. सगतस आनी एक भुरग्याचे प्लॅटलेट्स डावन जावन हिमोग्लोबीन उणें जावन ते फिट्साच्या बरी पिडे शिरवी कश्टून आसा त्या भुरग्याक तुजे ते आमी उबारता जेजू. तूं ताका आपूण गूण कर. तशेंच मानसीक रितीन थोडीं भुरगीं अस्कत आसात सोम्या आनी विविधच्या पिडे शिरेंत आसात त्या भुरग्यांक जेजू ह्या घडये तूं आपूण जेजू म्हूण मागता. सक्कड युवा जणांक तुका आमी समर्पीत हांव. प्रत्येक जावन पिडेस्त युवा जणांक थोडे युवा जण सोम्या विविधच्या पिडे शिडेन कसून आसात. थोडे एक्सिडेंट जावन गायिल्ले आसात. एका तरणाट्याचो हात फ्रॅक्चर जाल्लो आसा. जेजू तूं ताका आपूण गूण कर म्हूण मागता. तशेंच प्रत्येक जावन काळजाच्या पिडे वरवीं कश्टांच्या हांग जेजू तूं ह्या घडये आपूण गूण कर. गूण कर सुम्या. किडनी संबंदीत पिडे शिडवरी कश्टांच्या थंय तुजी गूण करची सकत ह्या घडये देवण येवं दी. आर मरले पिडे शी दैत्य जाणां आसात सुम्या. तूं तांकां आपूण गूण कर मागता आसतना ह्या घडये तुजी गूण करची सकत ज्या पिडेस्तांक आमी तुजे थंय उबारता तांचे थंय देवण येवं दी. भावा भयणीनो जायत्य पिडेस्तांनी हांगासर येवन ह्या पुंतळार येवन साक्ष दिल्ली आसा सोम्यान बरें केल्ल्याक. देखून आमी मागलें सोम्या आमचो सडे भावार्थ म्हणून त्याच भावार्थान एक घडी मौन रव्या. ज्या पिडेस्त पासून तूं मागोवंक शेताय ताका सोम्या समर्पी. ದೇವಾ ನೀನೊಮ್ಮೆ ಮುಟ್ಟಿದರೆ ಸಾಕು ನನ್ನ ಬಾಳೆಲ್ಲ ಆನಂದವೋ ದೈಕರ್ಮೋ ಸಾತ್ ತುಂಬೆ ದೋಣಿ ಹಾ ತುಂಬ ಕಾಳಸಚಿ ದುವರ ಸುಬಿತ್ ಗೀತ ಸಾ ಸುಮ್ಯಾ ತುವೆ ಏಕ್ ಪೋಟಿ ಆಪುಡ್ಲ್ಯಾರ್ ಪುರೊ ಮುಜೆ ಜೀವಿತ ಸಂತೋಷ ಪರಿ ಸತಲೆ ಬಾಬಾ ಪೈನಿನೊ 2000 ವರ್ಷ ಆದೆ ಪಿಡೆಸ್ತ ಅಂಗೂನ್ ಕೆಲ ಹೊಸ್ಸು ಜೇಸು ಅಮ್ಚೆ ಸಂಗತ ಹಾಜಿರ ಸಾ आजून ताची गूण करची सकत ती वाळूनच आसा. ती आमची जायचे आनी ज्या भाव भयणीक आमी ताचे ते उबारला तांची जायचे. दोनी हात आमच्या काळजाचे दवरया. हे मागणे आमी कंतार रुपार मागया. देवा निनोम्मे मुट्टी धरे साको. 110 देवा निनोम्मे मुट्टी धरे साको. ನನ್ನ ರೋಗವೆಲ್ಲ ಸೌಖ್ಯವು ದೇವಾನೀನೊಮ್ಮೆ ಮುಟ್ಟಿದರೆ ಸಾಕು ನನ್ನ ರೋಗವೆಲ್ಲ ಸೌಖ್ಯವು
ದೇವಾನೀ ನಮ್ಮೆ ನುಡಿದರೆ ಸಾಕು ನನ್ನ ದುಃಖವೆಲ್ಲ ಮಾಯವು ಯೇಸುವೇ ನೀ ಸರ್ವ ಶಕ್ತನು ಯೇಸುವೇ ನೀ ಸರ್ವ ಶಕ್ತನು येशू तुवे जर एक पोटी आमका आपोडले आमी बरी जातले ज्या भाऊ भयणीक आमी तुजे ते समर्पिले सोबिया तांकांय तुवे एक पोटी आपोडले जाल्यार ती बरी जातले येशू ह्या तुज्या पवित्र हाचेर पणत हांव तुजी गुण करची सकत त्या सकट भाऊ भयणी थंय देवण येवन दी सोमया ದೇವಾನೀ ನಮ್ಮೆ ನುಡಿದರೆ ಸಾಕು ಮನದಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಉಲ್ಲಾಸವು ದೇವಾನೀ ನಮ್ಮೆ ನುಡಿದರೆ ಸಾಕು ಮನದಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಉಲ್ಲಾಸವು ದೇವಾನಿನ ವಾಕ್ಯ ಧ್ಯಾನಿಸನು ನನಗೆ ಮಾಳಿಗೆ ದಾರಿ ದೀಪವು ಯೇಸುವೆ ನೀ ಮುಕ್ತಿ ದಾತನು ದೇವಾನಿ ನಮ್ಮೆ ನುಡಿದರೆ ಸಾಕು ನನ್ನ ರೋಗವೆಲ್ಲ ಜೀಸಸ್ ಜೇಸು ಯಾ ಪುಣತಳಕ್ಕೆ ಯೇವನ ತುಜಿ ಗುಡುಂಕಡ್ಚಿ ಸಕತ್ ಫಾವು ಸಾಮ್ದಿ ಮಣ್ ಮಾಗಲ್ಯ ಆನಿ ಮಾಗೋಣಸ್ಯ ಸಕ್ಕಡ್ ಪಿಡೇಸ್ತಾ ತುಜೆ ತೆ ಉಭಾರ್ತಾ ಖೈಸ ರೀತಿ ಯಾ ಗಡಿ ಆಸಾ ಜಾಂ ಪುರು ಸುಮ್ಯ ತುಕ ಕಳಿತ ಆಸಾ ಜೇಸು ಕ್ಯಾ ತುಜಾ ಪವಿತ್ರ ಹಾಜಿರ್ ಪಣತಾ ತುಜಿ ಗುಡುಂಕಡ್ಚಿ ಸಕತ್ ಸುಮ್ಯ तांच्या कुडी भितर प्रवेश जावन दे सुटका दे जेसू कोण मानसीक रितीन कश्टतात तांकां बोल दी जेसू कोण निराशेंत आसात तांकां भरवसो दी जेसू कोण विविध कश्टां संपटल्यान तांकां सुटका दे जेसू वायटाच्या बंद पसंत आसल्यान सुटका जावन दी सोम्या विविधच्या समस्यांक रेवडोवन गेल्ल्यांक कशें भायर येवचें म्हण कळना तसल्यान जेसू ह्या कडये सुटका जावन दे सारकी वाट तूं तांकां दाखय जेसू कोण पिडी शिडिवरी कंगल जाल्यान निराशेंत आसा सोब्या तूं जा तांचो भरवसो तांचो भरवसो देव जेसू देवा नी नवे मोट्टी तरे साको देवा निन्न रक्तरी तोणेयनु ಪಾಪದಿಶಾಪದಿ ಬಿಡುಗಡೆಯೋ ದೇವಾ ನಿನ್ನ ರಕ್ತದಿ ತೊಣೆಯನು ಪಾಪದಿಶಾಪದಿ ಬಿಡುಗಡೆಯೋ ದೇವಾ ನಿನ್ನ ಆತ್ಮದಿಂದೆನ್ನ ತುಂಬನೋ ದೇವಾ ನಿನ್ನ ಆತ್ಮ ದಿಂದೆನ್ನ ತುಂಬನು ಈ ಲೋಕದಲ್ಲಿ ನಗೆ ರಕ್ಷಣೆಯು ಯೇಸುವೇ ಏಕ ರಕ್ಷಕನು ಯೇಸುವೇ ನೀಕ ರಕ್ಷಕನು ದೇವಾ ನೀ ನಮ್ಮೆ ಮುಟ್ಟಿದರೆ ಸಾಕು ನನ್ನ ರೋಗವೆಲ್ಲ ಸೌಖ್ಯವು ದೇವಾನೀನೊಮ್ಮೆ ನುಡಿದರೆ ಸಾಕು ನನ್ನ ದುಃಖವೆಲ್ಲ ಮಾಯವು ಯೇಸುವೇ ನೀ ಸರ್ವ ಶಕ್ತನು ಯೇಸುವೇ ನೀ ಸರ್ವ ಶಕ್ತನು ಹಾಲೆಲೂಯ್ಯ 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 ಹಾಲೆಲೂಯ್ಯ
आमचे हात सक्रमेंता दास द्या जेजुतई एक गडी बर आमी उबारिया सुम्यान जैत्यांक दैरान बरला सक्तेन बरला सुम्याक अर्गां दिव्या आनी ये नियाल सुलोन वेल्या बाप राजेश पासोत एक आमचे बापा आमी भेटोव्या आमचे बापा सर्गेशा तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येव तुझे कशी सरकार जाता तशी संसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी सोबीतकंतर आसा जेजू म्हाका आपयता मोगान म्हाका पळयता आमी संगता गली गव्या तुमच्या कृतीलें तें आसा 91 जेजू म्हाका आपयता मोगान म्हाका पळयता वेंगयताच्या तो घेता पातका म्हजी बक्षिता जेजू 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 जिनेन कांगल सताना कंतीन दुकान बुड़ताना सोमिया गोलो मरताना खाईस माका उड़ेना जिनेन कांगल सताना कंती दुकीन बुड़ताना सोमिया गोलो मरताना खाईस माका उड़ेना जेजू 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 जीसस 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 Jesus, Jesus, Jesus.